आजून दिल नाही आणि वाटेचे बिन मेट्टे जाणा हेल्मेट घातला थोड्या. अरे रेड मरे मुगेलो तूं वयता? हांव वय दिसता तुका? काजरा वयता? लंडन वयता. लंडन लंडन? हय लंडन वयता. तेंचे म्हाका सारको राग येता. कित्याक सारको राग? एकल्यान मुगे पयशे आयले मरे. आनी कितें करूं? लंडना मरे तो परत दिवपा ना पयशे. हुंय गोंया भोंवता थंय. म्हाका एक सांगू, तुका रे डॉक्युमेंट बी नाय लंडन वयता जाल्यार? आवय डॉक्युमेंट मुकडे Aadhaar card, PAN card, ration card दितलो. दाखोव कित्याक दिता रे? आधार कार्ड आनी रेशन कार्ड घेवन हिंग वयताय रे? तें हांव नको बाबा. पाय तें बरें आहा गो. तुगे वयले कात गोरे मुगो आनी सकयल कात काळे मुगो. टेक्नॉलॉजी येयला आसतली. होय दिसता. वचय मुगे ओकोल येयलो ना. हांव काजरा हालोलो. यो काजरा तुमकां. अगे तुका चड जाता गो 1.5 फूट. अगे हांव मुगे लंडन वचपा जालां. मुगे सुमार काडटाय तुम दोगूय. आयक रे तेगे तूं पणाक तूं म्हाका एक सांगू, तुवें मेडिकल केलां? खुशाल आसा. जिवीत कोडून हाडला देवा कारगा दिता. केन्ना हांवें चिंतूंक ना खुशालकायेन दिसता. फाटलें जिवीत पयस करून खोशेन उडना मारता. तुका पळोवन जीव म्हजो खुशाल जाता. राणी कोशी ह्या घरान तूं दिपवता. तूं राजा म्हज्या सुखा काळीज तुका आशेता. सूख दिवन मोग दिला सदांच खुशाल दवरता. कोणेच तूं राणी ह्या म्हज्या घराची. म्हजे लागीं जायते दुडू आसात पूण गरजे भायर मोडी नाका. गरज आसा थंय तूं जाय कोय. समजलें? अरे बाबा तुका पयशे मोडू जायना जाल्यार मुको दी रे. पयशां बुदोळ काय सोडटा. आगो हेज नांव फिल्टन. एक मुठाय बायलांक गेलो हिटलर आनी हेण तुका आपणा गेले जिविता मेतेर केलो. हा चड उलयता तूं. तूं कोण? आगो म्हजें नांव बोटलेर. एके रगत आनी मुगे रगत same to same B positive. एकू मातशें देफेता गो. एको मुगो बँक बॅलन्स चड आहा आनी मुगो बँक बॅलन्स झिरो. तुजो भाव? वय गरज नासली म्हाका ताची पूण म्हज्या पांयन ताका संवसारांत हाडला. ए बाबा म्हाका पांयन हाडना हें संवसारांत, म्हाका देवान हाडला. कितें चोरून हाडला? हांवें तुजे लागीं विचारलां तुज्या हॉटेलांतलें कितें चोरून हाडला? चोर चोरी करून आयला? वय तुवें चोरी केली. तुवें चोरी केली. हांवें चोरी करूंक ना ग्रँडपा. रेगन म्हाका सांग त्या पोतयेन कितें आसा? हांवें तुज्या लागीं विचारलां पोतयेन कितें आसा? कितें? दोन पाव? म्हज्या पोटाक भूक लागलेली म्हूण हांवें हॉटेलाच्या पात्रा लागीं 2 पाव मागोवन घेतले. एक तुका आनी एक म्हाका. हांवें चोरूंक ना ग्रँडपा. बाबा दुसरे फावटी अशें कामां करिनाकाय बाबा. आमी उपाशी उरल्यार उपकारता बाबा पूण तशें केन्नाच करिनाकाय बाबा. राव थंयसर. म्हाका सांग हे पोतयेंत कितें आसा? हांवें तुजे लागीं विचारलां हे पोतयेंत कितें आसा? हाड दी म्हजे लागीं. कितें? कोवीड पुस्तक? पाद्री जातलो जाल्यार तेव्हा शिकोण आसूंक जाय. देखून हांवें म्हज्या सांगाता पवित्र पुस्तक घेवन येता. दी तें पवित्र पुस्तक. ए तुमच्या आतां चड जालें. तुमकां आनी हांव 2 मिनटां येता. जाता तितले बेगीन घरांतले भायर सरून वचात. आमचो पेटलोलो बरो रस्तो दाखयतलो पाद्री तुका हांव कोत्तलो देवाची बरी खबर पळोवंक गांवा गांवांनी वेतलो देवाक सदांच तूं विस्वासी राव आशिर्वाद तुजेर आसतलो. ग्रँडपा तूं कितलो म्हज्या मोगाचो ग्रँडपा मोग दिताय म्हाका देवाचो तुजी चिंतना पुरी करूंक रस्तो दोतलो पाद्रीचो देवाक सदांच हांव आर्गां दितलो दीस रोजार करून मागण्याचो. बाबा हांव तुज्या लागीं झगडोंक ना बाबा. हांवें तिका बरे भाशेन विचारला तूं आयलो काय म्हणून बाबा. म्हाका तुजें हें तें कांयच नाका. तेंच बरो जाणा हे गांवांत म्हाका कितलो रेस्पेद आनी मान आसा तो. कित्याक हांव जावन आसा एक व्हडलो इन्स्पेक्टर. तूं बेश्टो इन्स्पेक्टर जावंक ना. हांवें रातीचो दीस करून म्हज्या बोटाच्यो नाकशे चोरोवन तुका बरें शिकोवप दिवन हांवें तुका एक इन्स्पेक्टर केला. मुद्दम साफ करता आनी आमकां चाळोवन घालता. ती खबर सोड. एडगर तूं म्हजो रिपोर्ट हाडूंक गेलोलो. डॉक्टरान कितें सांगलां? तुकाच लागून टेन्शनान आसा. डॉक्टरान सांगलां तुवें आतां रेस्ट घेवची गरज आसा म्हणून आनी तुवें आतां कामाकूय वचपाचें उपकारचें ना. कितें बाय ही जावन आसा कुशालकायची खबर बाय. तूं भुरग्याची माय जावची आसा न्हू बाय. जावं दोनया ह्या घरान म्हाका आनीक एक नातू येता दिसता. ए आमचे कुशालकायची खबर तुका नाका आनी आमचे कुशालकाय तुका वाटो घेवंक केन्नाच मेळचो ना. हांवें तुका कितले पावटी सांगलां तांचे वाटेन वचो नाका म्हणून. पाय आमच्या जिवितांत सूख केन्ना येतलें पाय. सदांच दुखूच आसतलें. दूख येतलें सदांच दुखाची चिंतना आसतात पूण सदांच दुखूच उरना. दुखा फाटल्यान सुखूय आसा. हांव तुजें समजूंक ना. हांव जाणा तुजो गोरकार मरोन तुका जाय तें दूख जालां म्हणून पूण तें दुकानूच तूं चल्लत रावलें जाल्यार तुज्या जिवितान तूं तें दूख आनिकूय वाडटलें. तुजीच तुजी अस्कोताय वाडटली. दूख जाला ताका दुखाची सोंसमणी गमता. हांव जाणा तूं म्हज्या पुताचो इश्ट म्हणून. देखून थंयच रावत हांव एक वरान थंय पावलो. Okay bye. Shit कस स्मगलिंग ड्रग्स आनी बलात्कार्या दिसांनी वाडत आसात. इन्स्पेक्टर दर्याचें सूख तें तूं वडें घेवन पलतडी वचोन वचोन चिंती नाकाय. तूं पलतडी केन्नाच पावचो ना. तूं म्हाका कितें सांगचो सोदता? हांव तुजें सोंसवंक ना. जरी तर तुका म्हज्या सांगाता कुशल जेवंक जाय जाल्यार तुवें म्हज्या वड्यांत येवचेंच पडटलें. ना तर तूं पलतडी पावचो ना. दर्यांत मदेंच उरतलो. म्हाका हांव ताचो खास इश्ट. वय वळखता तुका. जाल्यार जाल्यार तूं म्हाका जाप करिनासतना फुडें कित्याक गेलें? तूं एक व्हडलो दुडवाकार आनी आमच्या असल्या गोरिबांनी तुका जाप दिली जाल्यार तुका राग येवंक येता. राग आनी तुजो केन्नाच ना. झाड्या कांटे आसतात थंयसर फुलांय आसतात. राग आसा थंय मोगूय आसा. पूण एक सांग सांग म्हजी मामा अजूनय कित्याक न्हिदोन आसा? तिका खबर ना म्हाका इस्कोलाक वचूंक जाय म्हूण. बाबा हांव आसा न्हू तुका इस्कोलाक पावंक. ती तुका कित्याक जाय बाबा? कित्याक तर ती आसून फकत न्हिदोंकूच रावन. तशें म्हणू नाका बाबा. तुका लागून जाय तो कास्तीक काडटा बाबा. तुजे पासत ती चिंता ती बाबा. म्हजे पासत ती कित्याक चिंताय? म्हजो फुडार बरो जाय हें देवाच्या हातीन आसा. देवाक जाय जाल्यार एक व्हड मनीस जातलो. तूं कित्याक म्हज्या जिवाक बरें दिसना. एके वाटेन म्हाका म्हज्या गोरकाराचो उगडास येता जाल्यार दुसरे वाटेन हांव म्हज्या पुताची चिंता. बाय सगळें देवाचेर सोड बाय. सगळें बरें तेंच जातलें बाय. बाय बाय म्हाका कितें जाता शें दिसता. बाय बाय म्हाका गोड येता शें दिसता. बाय बाय म्हाका कितें जाता. सोड म्हाका बाय सोड म्हाका. म्हजो फायदो हांवें केन्ना चिंतूंक ना. तूं असलो मनीस. घरांत म्हाका रावंक भिरांत दिसता. घेवन तूं ना तशें म्हाका पडप ना. आनी एक चुकोन पासून तुमी म्हाका वाटेर मेळत जाल्यार तुमी म्हाका जाप करची ना. सोदमो ना? परत परत ह्या घरांत तूं आमकां कित्याक सोदायता? जाणात सोनिया घर सोडून गेले. सोनिया घर सोडून गेले? तुवें आयकलां न्हू? वय एकदम कुशालकायची खबरी. बरें जालें आतां उरला तो फकत तुमी. तुमी कित्याक हांसतात? अरे आसपाची जबारी जाल्यार आमकां कितें रोड म्हणटा? कोणाचो खंय मर्डर जाला, हांव रोखडोच वचोन येता, तूं भितर चल. बाबा बाबा तुका कितें जालें? बाबा बाबा कितें जाला? बाबा कितें जालें सांग. तुगे भुरग्या मरे घुंवड येयलेली कॉलेजीन, ताणी मामी काय फोन केलेली, पूण ती फोन घेवूं ना म्हाजी, हांव म्हण तेका हांवें हाडली. हा तुका चडान चड दे बाबा. अंकल कोणाचो अंकल? दुसऱ्या पावटी म्हाका अंकल म्हणीत जाल्यार तुजें हांव तोंडूच फोडटलो. सांग सांग तुजें कितें जालां? म्हाका एक 10 रुपया आसले दिली, बिस्कीट घेवंक जाय, पोटाक सारकी भूक लागल्या. तुजे पांय म्हजे चडशे पयशे हाडून दवरल्यात. म्हजो पांय आसलो जाल्यार हांव तो भीक मागचो न्हय. हांव ल्हान आसतना म्हज्या पांयक देवान व्हेलो. चुरचुरे तुजे, दिता हांव तुका पयशे, पूण म्हजें तुवें एक काम करचें पडटलें. घे घे म्हजे मोचे पूस, उपरांत तुका हांव पयशे दिता. बाबा बाबा हें तूं कितें करता बाबा? उठ बाबा. बाबा हें कितें करता बाबा तूं? हें तूं कितें करता? म्हाका तुका पाद्री केलोलो जाय बाय. पाद्री? तुमचे भाशेन बरे भाशेन जिवंक तुमचे लागीं दुडू ना, आनी तुमी जाणात एक पाद्री जातलो जाल्यार ताका शिकूंक कितले पयशे जाय ते? तूं आनी हांगा, तूं हांगासर कितें करता? मामा मामा चुकून आसलें मामा, तुजो म्हाका जाय तोकड्याक जाता. एके वाटेन एके वाटेन म्हजो डॅडी मागना, तूं पूण म्हज्या सांगाता राव. मामा मामा बाबा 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 कितें जाता बाबा? बाबा बाबा तुका कितें जाता बाबा? बाबा उठ बाबा. बाबा बाबा कितें जालें बाबा तुका? बाय तुज्या पुताक जाय ते पावटी अशी घुंवळ येता बाय. शकीरा दिसना आगो म्हाका कोण सांगिला तूं खंय हेळा पार्किंग थंय, तेका आयज मुगो लास्ट एसआय आसलो गो, तेका लागून एसआय वयता, म्हाका पाद्री रोल दिला. तूं एसआय वयता आनी मुगे 20,000 कोण दितलो? तुगे 20 मागीर केन्ना दिया गो? आनी तुका सांगता पाद्रीचें चाडनाका. तूं खबर आहा पाद्री हाडल्या कोण आसा तो? देव आसा तूं. एक सांगू, तूं इलेक्शना बसलो हय मरे? आगे तेजानी नांव घेयनाका इलेक्शना बी न्हू. आगे इलेक्शना बसलो मिटिंगेकू केसो मार गो म्हाका. मार पडलो. म्हजो बाबा म्हाका मोगान डाडा म्हणून उलो मारतालो. केन्ना तो दीस येतलो हांव म्हज्या पुताक मोगाच्या बाबा म्हणून जाप करतलो. कितें जालां ह्या दिसांनी तुजो स्वभाव म्हाका दुसरेच भाशेन दिसता. जातलें आनी कितें जावचें आसलें तें सगळेंच जालां. आतां म्हज्या जिवितांत कसलीच खुशालकाय उरोंक ना, पूण सगळें दुखूच. असो तूं कित्याक म्हणटाय? तुज्या कामार कसले प्रॉब्लेम जाला? ना आयज ताक तुजो रस्तो तुजा. तूं कितें उलयता? मेला तुजो इंटर्न. तूं म्हाका अशी सांगची ना, तुका एकूच उपाय आसा. राव. हांवें ते पयशे काडूंक ना, हांवें ते कोऱ्यानूच काडूंक ना. म्हजे पयशे काडून तुवें कोणाक? हांवें काडूंक ना. सांग म्हाका. हांवें काडूंक काडूंक ना. बिश्रांव गायला. Mister Elton, you are under arrest. ए हांव म्हजी चूक वळखून घेता. खरेंच खरेंच हे संवसारांत मनशा लागीं कितले दुडू आसले जाल्यार तो मनीस झिरो. देवाच्या फुड्यान ताची पदवी चलना. ओ इन्स्पेक्टर, हांव तयार आसा तुजे सांगाताक येवंक आनी सगलें म्हजें उरलेलें जिवीत भोणकोणीत सारूंक. हांव तयार आसा इन्स्पेक्टर. यो ओय बाबा तूं पाद्री जाव बाबा, तूं पाद्री जाव आनी सगल्या लोकांक देवाची बरी खबर परगट कर. पूण तुज्या मामाक इतलो केन्नाच बोगसणें दिनाका. तूं अशें कित्याक म्हणटाय ग्रँडपा? म्हजी मामा ती, आमी ताका बोगसूंक जाय. ती देवा लागीं मागता आसतली हांव पाद्री जाल्यार पुरो म्हूण. तिणें हे ओगीच कित्याक आसा बाबा? बाबा तूं ओगीच कित्याक आसा बाबा? बाबा उलय बाबा. बाबा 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 ह्या तुवें कितें केलें बाबा? ह्या तुवें कितें केलें? आमकां गुन्यांव बोगोस. पळय बाय, बाय खरेंच आमची चूक जाली, आमकां माफ कोण. बाय पळय रेगन खंय आसा? रेगन जावन आसा आमच्या मोगाचो पूत. रेगन तुमच्या मोगाचो पूत? तुका भुरगें जावचें आसलें न्हय जाल्यार तुजें भुरगें खंय आसा? बाय आमी फटवली बाय. फक्त म्हाका डॉक्टरान सांगलेलें आमकां आनी केन्नाच भुरगें जावचें ना म्हणून. बाय पळय सांग न्हय रेगन खंय आसा? रेगन रेगन इस्कॉलाक गेलेलो आसा. पाद्रीपणाचें शिकता न्हय तो इस्कॉलाक गेलेलो आसा. बाय बाय म्हाका गुलाब वगड. बाय म्हाका गुलाब वगड. हांव चुकली बाय, हांव चुकली. बाय बाय म्हजो पूत खंय आसा? सांग न्हय म्हजो पूत खंय आसा? क्रिस्टल क्रिस्टल म्हजो पूत खंय आसा? सोनिया सोनिया तुजो भेस कितें? इस्कॉलाक तर पुयात कसो हांसत नाचत धांवत येता तो पुयात ताका काय बरो दिसता तो पळय नाचता. तुमी त्या वाटेर कोणाक पळयतात? आमचो बाबा ओ पळय हांगा आसा. बाबा बाबा बाय बाय बाबा कितें जालां सांग न्हय. आमचो बाबा सोंपलो. बाबा बाबा उठ. कशें रावात? कोणाक दाखोवंक आतां रडटात तुमी? जेन्ना तुमच्या तो मोगाक आशेलो तेन्ना तुमी ताका पयस केलो. पाद्री जावंक आशेलो तो पूण नशीब ना जालें बाबड्याक. बाय बाय खरेंच आमची व्हडली चूक जाली. आमकां गुन्या बोगस बाय. चुकीचें भोगसणें मागोवंक चड सोंपें पूण चुकीचें भोगसणें दिवंक चड आगोड. हांगा आसले माय पायला कित्याकूच मागता. थंय जर तुमची भुरगीं पाद्री माद्री जावंक सोदतात जाल्यार ताच्या मनान तुमी हुस्कयात, ताच्या काळजान तुमी देवाचो मोग वाडयात. तसो हांवें म्हज्या बाबाचो काळजान देवाचो मोग दिलेलो पळय तसो त्या तेंपार पाद्री माद्री जायते उणें जायत येतात. म्हजो बाबा पाद्री जावंक आशेलो पूण नशीब ना जालें. आमी सगल्यांनी जाणा जावंक जाय हो संवसार आमचें घर न्हय, स्वर्ग जावन आसा आमचें सासणाचें घर. एक ना एक दीस पूण हो संवसार आमी सोडून वचोंकूच जाय. म्हज्या खात्रेन सांगूंक जाता हो म्हजो बाबा हो संवसार सोडून तो गेलो आपल्या घरा. मिल्बन तूं जाणा न्हय हांव तुजो कितलो मोग करता तें. तूं म्हाका दिसना जाल्यार म्हजो आको दिसूच काडूंक कसो दिसता. वय सोनिया म्हाकाय तशेंच दिसता. केन्ना काय ती रात काबार जातली आनी दीस येवन हांव तुजेर नदर घालतलो काय म्हणून म्हाका दिसता. तूं जाणा हांव तुजो जाय तो मोग करता. हें ना हांव तुजो चड मोग करता. ना हांव सांगता कोण कोणाचो कितलो मोग करता. सांग पळोवया. हांव ए आनी तूं दोगांय एकामेकाचो एक सारकोच मोग करता. आमची बागेत फुलां फुलां खुशाल खुशाल जाली आमची काळजां. हात जोडून देवाक दिवया अर्गां. पुरी जाल्यार पुरो चिंतलेली चिंतना. केन्ना देखता भूंय हांव सोडचो ना तुज्या मोगाक म्हाका सोड जायना. तुजी पुजा करूंक केन्नाच फाटीं सरचो ना. इस्कॉलान गेल्यार क्लासी मग, रस्त्यार येयल्यार रस्त्यार मग, सगल्याकच मगच. कोणें सांगलें रे आमी मोग करतात म्हणून? मुगे दाडकीत फुटल्याय म्हाका सगळी कळटा. म्हाका कितें गिन्यान ना. ए चड सुबेज उलयता तूं. तूं कोण आमच्या मोदें उलोवंक? तुका कसलोच अधिकार ना. ही बरी आहा मरे मुंबयची नटी. कितें तोंडूच पडटली. कोण मुंबयची नटी? मिल्बन पळयला तुवें ताणें म्हाका मुंबयची नोटी मोडल्या. तूं ओगीच रावन पळयता. म्हाकीच करता ग, तेका सांग गो म्हाका हातून लावन दाखय म्हणून. कितें हात लावन दाखय? मिल्बन ताचें तोंड चडून फोड. तूं ताचें तोंड फोड म्हणटा तें, तो म्हज्या व्हडल्या भावाचो चेडो, तोंडान सारको सुबेज तो. इतलो मुगो तूं बी नाका, मुगे सपोर्ट आहा तुका. चल यो आमगेर. चल चल या. आय तूं येता फाल्यां यो. तूं ताका आमगेर आपयता तो, ती आमगेर आयल्यार म्हजें कितें जातलें रे? सामको बायलट भिजड मरे तूं. हा तूं या गा हाल आमगेर, तूं तेगे आयकना. ए रॉयस चल चल तूं आतां घरा वच, म्हाका ताचे लागीं कितें गरजेचें उलोवंक जाय. ए म्हाका कळ्ळें तूं कितें आस म्हणटा. कित्याक? तुका तेगे कीस घेवपा जाय मरे. तूं चड सुबेज जाला, तूं घरा लागीं यो, तुका मागीर पळयता हांव. येता गो हाल यो आमगेर. हा चल चल. एकामेकाचो खूब मोग करतात. एकटो कोणा लागीं उलयताय? तुजी खबर हांव लोकांक सांगतालो. हाय सायबा, लोकांकूय सांगलें म्हाका सारकें रांदूंक गमना म्हणून. आगो हांवें तशें कांयच सांगूंक ना, हांव ह्या लोकांक आमच्या मोगाची खबर सांगतालो. हय खरें तूं म्हजो खूब मोग करता, पूण एक फावट तूं म्हजेर बेस्तोच रावता. म्हजेर रांदता तें जेवण तुका बरें लागना. म्हाका तुजी फोकाणां करूंक एकदम बरें दिसता. जशे बरी आमी फोकाणां करून करून आमचो दीस काडटात, तेच बरी आमचो दोगांयचो मोग वाडत वता. कित्याक इस्कुलाक गेल्यार क्लासी मोग, रस्त्यार येयल्यार रस्त्यार मोग, घराक येयल्यार घरा कडेन मोग. एकला मरे दाडा संवसारा दुयेंस वाडटा. तुजें कितें जालां? आयज तुजो इंग्लीश पेपर कसो जाला? फॅन्टास्टीक दाडा, फूल मार्क्स पेपर फोडलो. फूल मार्क्स हो पेपर सारको फोडला तो रिजल्ट येतकीच गमतलें. तूं कोणा भशेन सुबेज जाला रे? दाडा कितें जालें? मोबायला रिचार्ज काबार जाल रे. मागीर हांवें कितें करचें? मोबायला रिचार्ज घाल रे. 2 GB घाला. गरज ना रिचार्ज करची, पयलो एग्जामी काबार जावं दी, चड जाता ताचें. दाडा मुगे फ्रेंडा मरे एग्जामीक विचारूंक जाय आसलें, ताका मातशें घाल रे. हेच फावटी घालता, पूण तूं पास जातलो न्हय? येय रे इरमा, तो पास जातलो रे, तूं कांयच भियेनाका. वचो येयलो चेडवागे पोदे. अरे तुझ्या डाड्याक गमत जाल्यार बेश्टीच बोब जातली. मिल्बन म्हाका जाय तूं एक व्हडलो मनीस जालोलो. भुतू ए तितू, तूं कोकोल हांव हाडीत रे, तूं बेगीन काजार जाव रे. तूं पाव तो म्हजो चोडा मोगाचो, बरें तूं शिकोन एक इंजिनियर जालो. इनाम तूं म्हजो चोडा मोगाचो, माय पायच्या फाटल्यान तुवें शिकयलो. घर घराबो आमच्या मोगाचो, हांसोन खेळोन चलत मोगान सारचो. तितू तूं म्हजो काजार जातलो, काजार जातोच रोकडो बाबा जातलो. सदांच मोगान आमी भोंवची, एकवटान आमी रावची, गरज पडल्यार एकामेकाक सदांच सांगात आमी दिवची. डॅडी शिकोन कसलो फायदो? मनशा लागीं दुडू आसूंक गरजेचें, तेन्नाच ताका मान आनी रेस्पेद मेवता, ना तर ताका कोणूच लेखिना. बाय गरीब जाल्यार कितें जालें? गरीब आसा तो गरीबूच केन्नाच उरचो ना. कसले ना कसले बिझनेस करून तांचे लागीं पयशे जातले. बाय डॅडी तुका सांगपाचें म्हणल्यार म्हजो न्हवरो आसा आतां. कोण आसत रे बेब्याकू? अरे हांव आमगे गांवचे एमएलए सोदिता. एमएलए कू? हय. इतीक बसलो आहा कितें रे? चोयत मरे हिंगा आहा जाल्यार आतां. अरे तूं खबर आहा आमगे गांवचे एमएलए कितू बरो तो? कितू बरो? अरे इंडिया पासून बरे बरे एमएलए आहाय रे तो, पूण चायना, इंग्लंडा, जपाना एसो एमएलए मेळपाचो ना. थिंगा आनी एमएलए आसताय आसनाय पण आमगे एमएलए सारको बेस्ट. हय तूं खबर आहा कितें जालें तें? कितें जालें? फाटल्या दिसान मरे हांव बाजारांत गेलो. हय मुगे मरे पेंटा मातशें बुराक पडलो रे. हय आमगे एमएलएन चोयलें रे. म्हाका म्हणपाक तूं आमगे कॉन्स्टिट्युएन्सीन तूं भुरगो मरे मागीर तूं भिजलो पेंट घालून बरो काय म्हणपाक लागलो. ताट कोण शॉपाचे वयल्यान न्यू पेंट घालून दिलें. ना जालो. Very good. दोतोरागे थिंग गेलो रे. दोतोरागे थिंग वचोन मागीर दोतोर म्हणपाक लागलो तुगेले लिवरा म्हणपाक लागलो बुराक पडला. बुराक पडला? हय. आतां हांव चोयता रे आमगे गांवचो एमएलए तो आपणागे लिवर काण म्हाका दीत जाल्यार. अरे हें भाणशी रे शर्ट मुगो सारकें प्रिंटेड शर्ट मुगो. तूं खबर आहा गो फॅशन खबर आहा तुका? कितें खूंय येता तर तूं? हांव हे थिंगा वयता रे हेडाक. हेडा वयतालें? अरे इटली पासून पावले. इटली कितू जालें? इटली 300 धरले. बरें वयनी मुगो. इटली मातशें म्हाका एक सांगो तें मॅशीन इंडिया हाडना गो? इंडिया हाडना. आवय तें मॅशीन इंडिया हाडटा मॅशीन चोरांनी चोरलें. रे आदमी रे 4 आदमी सरकार 4 आदमी और 3 गोली डिशुम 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 एक बच गया साला. ए रोज हे पिस्तोल घेवन तूं हांगा कितें करता? आमगे स्कॉला मरे गॅदरिंग आसा तेका हांव प्रॅक्टीस करतालो. तूं फकत प्रॅक्टीस कर आनी ते मोबायल घेवन घेव. लिसांव करिनाका. राव आयज तुजो डॅडा रिपोर्ट कार्ड हाडूंक गेला. पळोवया पास जाता काय फेल जाता तो. आरे मिलबन हांवें ताका कितले फावटी सोदमालें हो भुरगो आयकोपाचो न्हय. एका फकत मोबायल मेवल्यार पुरो. आगे मामा तुका सोदपाक ना गे. आज सगळे लिसांव आमगे मोबायलाच येयला. तेका मोबायल आमकां चडू गरजेचो. हय सांगता आसलो तुका. कोणाचें कितें जाला? हा हाडलो तुवें ताचो रिपोर्ट कार्ड? सगल्या सब्जेक्टांनी पास जाला न्हय? ताका इंग्लिशीन कितले पडल्या? ताका इंग्लिशीन डिशूम. ताका मॅथ्सान कितले पडल्या? ताका मॅथ्सान डिशूम. आनी ताका सायन्सीन कितले पडल्या? ताका सायन्सीन डिशूम. ताका कोंकणीन बच गया. ते येता. कोण येता रे? अरे ते येता. अरे ते कोण रे? अरे ते री. अरे ते कोण? अरे तुगे पासपोर्ट अरे तुगे अकोल रे. ताका आनी आतांच येवंक जाय आसलें काय? हांवें भितर आयला जाता. तूं कोण? दादा ती मरे. अरे कितें सांगू तुका जाय तें सांग. ती मरे मुगे टिचर. तुजी टिचर? तुज्या टिचरी तुका सगळ्यांक वळखता. नवीच आयल्या? मिलबन म्हजे बा एक फोट मारतलो तर जाय ते फोटी चितचे पडटात. म्हाका गमलें तें चेडूं कोण पळय तें. बाय तुजें नांव कितें? सेन्या. आनी तुजी मामी? उठ तुका उलो मारता तो आयकोंक येना रे? हा कितले फावटी हांवें तुका उलो मारूंक जाय? हो मोबायल मेळ्ळो सारको मोबायलान भितर वयता. जेवंक आनी खावंक पासून पडना तुका. आगे मामा आज हॉलिडे मगे. हॉलिडे आसल्या पासून हेडप ना. हेडप ना आनी म्हणटा? पळय रे ह्या वाड्यार एक भुरगो आसा जाल्यार तुजे भाशेन. ताका कितें लिसांव शिकयता? आ लिसांव लिसांव खंयचें आजून च्या पियोन जावंक ना. सकाळीं उठोन लागलेलो मोबायल गेम खेळोंक. न रे रॉय. ओय मामा हांवूच नको. हे आतांचो संवसार भुरग्याचो कितें पळयतो. सकाळीं उठ्ठात हातान मोबायल घेतात आनी गेम खेळतात. तांकां जेवण नाका, तांकां उदीक न्हावंक नाका, तांकां तेर्स पासून नाका. न्हू रे रॉय? वय दादा. वय आनी म्हणटाय. अरे इरमाव कोणाच्या कितें जाला? आयजूय तूं सोरो पिवन आयला? हो सोरो पिवन पिवन तुजी भलायकी तूं पिड्यार करतलो. म्हाका म्हज्या भलायकेचें पडोंक ना पूण म्हाका जेनिया सोडून गेला म्हाका ताचें पडला. तूं तूं तेगे वाट सोड रे आनी संवसारांत जाय चेडूं आय मरे तेंको काजार जावं मरे. ए रॉय तें तुका पडोंक ना. चल भितर वच तुजें लिसांव कर. तुमगे फकत लिसांव लिसांव लिसांव. चोयता कोण पेशंट बीन येताय जाल्यार चोवपाची. दोतोर हो दोतोर. दोतोर बरें रे ओट्टाय खूंय पावलो रे तुगेलो? फॅशन रे मुगेलें. फॅशन? राव रे तूं म्हाका एक सांग व्हेन वचोन लोकांक कितें सांगत रे तूं? कितें सांगलें? हांव दोतोर बन्नी आनी फटयत लोकांक म्हणून. कोण कोण तो कोण? तो कायतान सांगत मरे म्हाका. कायतान इंगुसला कायतान कोण? म्हाका खबर ना. आनी तो आगुस्तीनूय सांगता. आगुस्तीनूय? हय. कितें जालें तुगेलें? अरे हांव तुगे बोर्ड चोयन येयलोलो. चड ना चल तूं, चड ना चल. तो हे वखद पील म्हणटकीर मरे सारको बरो जातो तूं. बरो जातो? हय हय हय. आं करून जिबली भायर काडून काडटा राव काडटा. आवय कितें रे पेट्रोल मरे, पेट्रोल मरे ते तुका दी 300 रुपया. जाणा हांवें तुका रे एक रेस्टोरंटाचो विजीट जेवला. वय वय तो घातला न्हू सोबीत दिसतलें सारकें. हांव बोडवे केली वय जाली वय. आतां आमी ते टेलराच या ओके, आनी तुका तो ड्रेस घालून पळोवया ओके. बाय तूं म्हाका कितें सांगूंक सोदता? सारकें सुटावें करून सांग न्हय. जेरी कोण म्हाका फटयलें, हांव नोकर जाली. तो काजारी आनी ताका दोग भुरगीं आसात म्हणून. म्हजें जेनिया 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 आमी काजाराचो डान्स करूया. कसली पिशेपणा करता बाबा तूं? हांव पिशेपणा करता? हांव पिसो? हांव पिसो न्हय, पिसो तो तूं. तूं पिसो, हांव पिसो न्हय, हांव पिसो न्हय. हांगा कित्याक आयला? म्हज्या भावाच्या गाडी जोरोंक. कशें फुटवाले तुका ताका सोडूंक, दुसऱ्याच्या मोगान पडोंक. आमगेर तूं आतां कित्याक आयला? तुज्या खाजर आसता गो. कसलें तोंड घेवन तूं आमगेर भितर सरला? लोक नासलेलें चेडूं तूं. उलय तुका जाय तितलें उलय, म्हज्या जिवाक सोसून घेव तयार आसा. हांव जातलो. ओ पळय आयलो मिलबर्न भायर. आतां उलया तुमच्या काजाराचें. तुमी खुशी राव, खुशी राव. म्हजें जें म्हाका इकोवचें लागीं रावता आसतलें. ना ना, हो म्हजो मिलबर्न न्हय, हो दुसरो आनी कोण. म्हजो मिलबर्न असो केन्नाच जावचो ना. तूं आमगेर कितें आयल गो? तूं तुनी गोजें मुगे ती तुका सोडून गेलो थंय. तुका लावणाक मुगे ती उपीस जाला. तुमी खुशी राव. तुमी जाणात म्हज्या रेस्पेराक न्हय 10 पाद्री येवचे आसा, 10 पाद्री. हय आनी 5 भेंड आसात. तूं या नाचतलो आनी म्हजे सांगता सगळो लोकूय नाचतलो. मिलबर्न हें सगळें कितें मिलबर्न, हें सगळें म्हाका जावं जावं पावलें. तुवें ताच्या मोगाक तेंको दिवंक जाय आसलो. कसलें चेडूं तूं, एकल्याचो मोग करून दुसऱ्याच्या फाटल्यान धांवता पळय तसलें. म्हजें तुवें हांवें तुका जाय तें सोंसपायलें, पूण म्हजी कांयच आयकून नासतना तूं घर सोडून गेलें. मनशान म्हणटा तें सदांच वडिलांचें आयकोंक जाय. वडिलांचें आयकलें जाल्यार देवाचें बेसांव आसता, ना तूं तुजे भाशेन जिवितात फटवतात. वय हांव फटवली. हांव म्हज्या सगल्या म्हणण्या लागीं हात जोडून मागता, तशें हांवें केलां तशें तुमी करी लागत. भुरगो गरीब जाले कांयतलेचो तुमच्या मोगाक मालो दियात. हांवें पळय ह्या भुरग्याचो फुडार पिड्यार गेलो, तो पिसो जालो. आतां ताचे लागीं काजार कोण जातलो? ताचे गुन्यांवकारी हांवूच जावन आसा. देखून आयज तर ताचो सांबाळ हांव करतली. हांव ताचे लागीं काजार जातली. हांव ताच्या दुखान वांटो घेतली. समजोन तोच म्हजो साक्रामेंताचो घरकार. सोड घराक आनी इंजिनियर तूं म्हज भाशेन दोन जीप आसून जावपाना. तेच जाल्यार कोण जातो तर इन्स्पेक्टर? ए तूं सकाळ फुडें म्हजी पासट पिडा घेवं नाका. ओगा राव थिंगा. राव रे पोपसी, तुवें म्हाका भयण कितें हाडून ना रे? तूं चिंतून एकलो पडटा म्हणून. हय चिंतलो हांवें, तूं एकलो पडटलो तुका सांगता कोण वाट, पूण नशीब ना जालें. तुमकां सांगता मुगे घरकान्न कितू बरी, सारकी मुज कितू मोग करता. आतां भितर रांदता आसतलें. कार्मेलीन कितें जालें रे? आनी हे लोकांक कितें सांगतालो? हे लोकांक सांगता हांव, मुगे बायल सारकी भांगरा गुळ म्हूण. तूं मस्की तूं मोग करता न्ही गो कार्मेली? वय, आनी तूं जायत मोग करता, पूण तूं म्हज मोग कोना. कित सांगत गे? अनस्ताद, कित जालें? तूं जाणा हे दिसान म्हज्या जिवा बरें ना मरे. कित गे? ए, तूं कोण सांगिला होकार येयल्या बेबी यात म्हणून? अरे कोण तूं? हांव हांव सिंड्रेला. सिंड्रेला. तूं सिंड्रेला आनी हिंग कितें आयला? अरे ए रोस्ता टेलर गे गोरू. रस्ता न्हू, अनस्ताद म्हजें नांव. मायन पान मिस्टेक केली. हे अनस्ताद नांव घाल सगळी स्क्रॅप सारकें. चोय अनस्ताद आहा तें रस्ताद कोतय. ए बाबजी, ए बाबजी, तूं काय बर झोप काड रे. तूं झोप काडटा चोय म्हाकाय उमेद येयल रे. ए बाबजी आवय जात रे. एसको कोता? वय रे, एतेशको झोप काडटालो तुजे पांय कितें जाल रे? केशें काय काडपा फाटी गो तें, नाजाल्यार चोय जोग काडटा आसता अमकें ऑफ बॅलन्स जालें जाल्यार सगलो वेळ. म्हाका एक सांगू कितें आयलो तूं? म्हाका मरे रातीको स्वप्न पडटाय. केसोली? आनी तितून सगळे चेड्या दिश्टी पडटाय. चेड्या दिश्टी पडाय? राव गो, तुगे सपनां हांव बीन दिश्टी पडना. ना रे, तूं दिश्टी पडना रे म्हाका. दिश्टी पडना? बरें राव गो, तुगे नांव कितें गो? मुगे नांव? मुगे नांव उर्मिला. तूं सांग गो मुगे हात सारके तुगे. तुमगो शिंव येताय गोवा येताय. अगो तुगे गो दर चिमुंटा तुगेले शिंव येताय आमी. तूं सांगता दुसरे पाट मगे घरा येयली न्हू दोगांगे दोंगे मोडले. तुका सांगता आयज तुगे धोयची पाट बंद. तेच जाल्यार जग काडूंक म्हाका शिकय. तुका एकलो देवळा भाजी एंटो घेता पुरो. करंटीन ते मुगे जाला. आतां तेगे भयण ती सिंड्रेला ते कोको दिते आनी तुगे कनेक्शन कर ते कोडे. कनेक्शन कर. कोण गो लेडीज? बायले सामाड कित्याक सामाडू? कोण सामाड करता तूं येशी गो? आगो उर्मिला, हांव दोतोरा फुड्यां गेलो गो आनी दोतोरान सांगिल्लां आमकां आनी केन्ना भुरगीं जावपा ना आनी हांव वाजडो उरलें. तें आनी कांय सांगनाका, तें पिजे पडलें. कितें आगो तुका सांगता बिश्टो आमगे मोजे येनाका, मोजे येनाका. चोडसू बेस तूं उलयताय, आमगे हांयजेन तूं पिताय. हांयजेन तूं बेमान जालाय, मेवता म्हूण तूं चोड जेयताय. माय पायचें घर आशिल्चें सगळें वोगोत जगोटाय. दादागिरी दाखयताय जिवाक कितें सोसमोताय. बरें तुका सांगता तोंड बंद कर आयकोता म्हूण तुमचें चड जाता. भुरगीं जावचीं आसा म्हणून चड नाचता कुकड्या भाशेन चड उडक्यो मारता. भुरगे म्हाका जाता नोसाय तुका भुरगे तुका ना म्हूण बेजार जाता. माकडा भाशेन तूं झाडोन पडला शमी तुजी हाडे झाडार नाचता. आदलो तेम तो मोगाचो काय बरें आमी काडले दीस. गोड गोड मारून जगलाचो तुमचेर पडल्यार पुरो. ए तूं सांगता ए पनवते. आनी एक वटान रावया न्ही रे ब्रदर? वय रे ब्रदर. राखून धर म्हणून कितले दीस जाले पॉपसी खबर ना. येई दी त्या घरा कडेन सारके कानसूच म्हण मिठा मारता. चेडा बायला मोबन ना ताका भोंवता येडो रोस्तार. सांगता हे पाट मॉमसी पॉपसी सोडनाका. तूं मेळ म्हाका तूं मेळ तुका सोडपाना केस सोडपाना. मेळ म्हाका सोडपाना रे तूं मेळूच तुका. कोणा मेळ मोठी बायल आसतना. आगो वतो मुगो एस्कोला चेडो फ्रेंचो गुण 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 म्हाका मुय म्हाका ताडयता. माय जाल्या आवय भुरग्या माय जावपा कित केलें. ही सारकी हलकट बायल मरे सारकी हलकट. कित कितें कितें उलयता गो आगे भुरगीं तुगो ती मुगेली आनी मुगे गो आगे भुरगीं. तूं जाणा आमकां ट्विन्स जालाय चेडो आनी चेडू. गॉडफादर जाल्यार जग काडूंक मेळटा. तिचे फक्त जाका जाका जाका. हा गॉडफादर आनी गॉडमादर म्हळ्यार तेंगे भुरग्या गेलो सांबाळ करप. तुका मुजो सांबाळ करूं जायना मरे आनी तेंकां सांबाळ करूं जातलो. आगो कार्मेलीन कित चिंतिता तुगे सगळे पयस करूं कित कोरया रे जाया म्हणटा. येयल न्हू गे ते आमगेरी तेका कितें बरो जाताय आमी रेडी I. बरें रेडी I मगो तें जाल्यार एकदम दोग जाणी जाय. मॉमसी मोट्टू म्हूण मुगे पॉपसी सारको कॉम टेलर न्ही. कित म्हणलें रे? काय न्ही. वयता म्हणलें तेंका भायर फिरोवं रोखडी भायर. कार्मेलीन मोट्टू म्हूण चेड सारकी म्हज भाशेन दिसता न्ही गो. कित म्हणलें तुवें? मॉमसी पॉपसीन तेगेलें जग काडलें कितें. अरे तेगे सांगो जायना बाणगोळ्या मनीस केसो बाणगोळ केले म्हण देव जाणा. कित गो नाक जाला कितें. ते कार्मेलीन कित उलयत गो तूं. आं काय बरें तुगे गो मुगो ते केसले वायट वीज लागनाय मुगो की तूं बरें मनीस गो तूं. तूं बेस्ते दुबानास हेका कार्मेलीन. सांग तेंका सांग सारकी दुबा पातकाची सारकी दोगांय सारकी दुबा पातकाची. म्हाका तो तेसो आलोले न्हू हांव जाल्यार कॅटरीना के प्रीती जिंदा दीपिका पाडकुले तेंक घेवन भोंवपाक. अरे मुगे पॉपसी त्या दीपिका पाडकुल न्हू रे त्या दीपिका पुप पुप. काय कितें सांगता. अरे आमकां हॉलिवूड बॉलिवूड बी नाका. आमकां हाय ती बरी थंय गोवन वूड. आवय जाल्याची Goan wood is the best wood. ए म्हाका राव रे ब्रदर कितें तूंय आयज हें दवर. चड जेल मिस्त्री. जाणाय एलिझाबेथ 88 वर्सां आसतना जाणटी पिराय देवान तेचे भुरगीं फाव केलोले आनी तुम तोन्ने कागार मरे चिपट मारले रोगत येताले. हा तुमकां देवा देवा वगत नाका तुमचे भुरग्यां पावस रोगोवपा. देखून तुमकां सांगता हिंगा आहाय तेंक सगळें सांगता जी कोणाची भुरगीं नाय तेच पासो देवा लागीं मागाय. देव पदवेदार देवाको जायना तेसो कांय ना. आनी उर्मिला तुका सांगता हांव देवागे गूट देव जाणा तूं फकत देवाचे भावात दवर.